मागीर कसं के देवा मै हांव तुमगेले एक विषय सांगता मग पूज म्हळ्यार मस्त इष्ट आय रियली लव हर हांव तिका हॉर्डीक देवया म्हूण लेखला तुमगेल कसं नाही अभ्यंतर की तुमगेल परमिशन तुमगेल आशीर्वाद आमक जाय म्हाका कांय अभ्यंतर ना रे देवा जाल्यार हांगेले एक उत्तर उरलो का आनी के सांगनी पूजन काल सांगली मात्र म्हाका देवा की तुगेला अम्मा देवदास माम तुगेला आन वय मै कसं जालें तुम गोत्ता सांगता हे वर्डीक साथ दिना हे वर्डीक साथ दिना ते विषय कसन म्हळाली 2 महिने मागशी मिगेल अम्मान तुम्ही ते सोयरीक घेऊन गेलता वाड मिगेले तुगेल अम्मान नक्क म्हण सांगला कसला म्हळारी हांव गुड्डी आनी आम्मेलानी तुम्ही स्टेटस समना म्हण गेलो मॅच जायना म्हण नो चान्स मिगेला म्हणतश म्हणून साथ देन ना कश म्हणा तसले हांव आनी मिगेल अम्मा फाटी मारतसा म्हणून तशी नाही गो पूजा मिगेले गी मिगेल अम्मान तुगेल सोयरी काही सांगनी मुगो नाडी तू वचन तुगेल अम्माला आत्ता उरलय मिगेला अम्मान तश म्हणून चान्स ना जाल्यार तुगेल खातीर आतां मिगेल अम्माला वचून नेमगीत हांव अना अम्मा म्हाका एक तुमगेलो इम्पॉर्टंट विषय उलोवचो आसा कसं रे देवा ते दीपका तुगेले एक इम्पॉर्टंट खबर सांगू आशिल रे तुका एक भारी चंदी अप्सरेशी चल्ली पळयला कस चंदी चल्ली इंटेलिजंट एज्युकेटेड ट्रेंडी आणि तांगेले कुटुंब म्हळ्यार कस सांगचे तुका म्हाका न्ही तुमी चली पळत नाका मा कसं रे दीपका तशी म्हणतस अम्मा अना म्हाका एक चली पसंत जाल्या हांव तिका हॉर्डीक कोंगेज म्हूण लेखला तुमगे परमिशन तुमगेर आशीर्वाद असल्यार तिका हांव घरा आपोवन येता अब्बा कोण रे ती मिगेल खाव म्हणचेल तुवें ना जाल्यार तुगेल अम्मा तोंडान तूं हांव म्हणचे नाशिलो ही चेल्ली ती चेल्ली ही अप्सरे ती सुंदरी म्हणून मिगेल जीव घाला तिने तुक वर्डिक टेन्शन मग सायबा जल्ले रे तुमगेले नुत बैशाची के तुगेला अन्नाल सोड रे दीपक आशिले तांगेले तू म्हाका सांग रे कोण रे ती चल्ली मिगेल सून जातली तिगेल फॅमिली कसं करतास रे होड्डावतंचिवे तिगेल आनु अम्मा पुरा कसं करतास रे पुरा डिटेल सांग का म्हाका अम्मा ती चली तू गोत आसा मा कोण म्हणून कोण रे दीपक ती कोण चल्ली ते कोण म्हळ्यार अम्मा ते कोण म्हळ्यार पद्मीन मय्या दुवस न्हू पूजा ए विंगांत ती अय्यो देवा कसं रे दीपक ती चल्ली ती पद्मिनील तू वचून वचून तिक्क तू अडकोन घेवची तुका आनी कोणाय मेळणीची वे चल्ली ती चल्ली जावो हे घरा सून जावन येवच्याक मेगेल जीव असो ते दोड हांव जावो तुका बिलकुल काही सोडेश ना तुका आनी काही लायक सोयरीक सोदीत नव देवा हांव कसं लेता पद्मिनी चल्ली कोण घेत म्हूण सांगता तू कसं म्हणटा समा तू ना हांव हॉर्डीक धांव जाल्यार विंगड कोणाक जायना हांव तुका हॉर्डीक धांवचें कसं दीपक कसं उलयतास हांग पळया म्हणटा कसं करता हो चल्लो ते पद्मिनील दुवे कोण घेता म्हणटास नक्क रे दीपक पद्मीन मय्या पूरा विषय गोत आसा हो पद्मिनी गोत्त आशिल्ले नवे हे विचारू भारी बुद्धंतेस हांव नक्क म्हणलें न्हू सोयरीक ताजे खातीर दुवेक
मेगेले पूलशी चल्लाल मक्षी घालनू बुट्टी घाल घेतला आवसनी दूव एकूल हाक ಕೆಲವು ಜನಾಲ್ ಕುತಂತ್ರಸ ಪಡ खंच नमुन्या जनकी हन्नी पुरा अम्मा तू कसं म्हणतस मग एक विषय सांग पुढे जाऊ मग तुझ्या सोयरी काही लावा वैरे आईले हा नक म्हणला कसं म्हणतस तू आणि नक म्हणाशी तू सांगील सोयरीक नाही ती तुझ्या सोयरी का मग काही केदा ना काही येईल तू इथे मग सांगाली आमचं सोयरीक इष्ट ना म्हणून सांगला तिथल्याची तू तर तशी म्हणू अम्मा घरा बंगला ऐकतात ना ना माराया कसं ने सांगानी कसं असं सांगू का मग मगिरी पहिले पत्नी म्हणलेली आमच्या स्टेटस ती सूट जाईना काही आणि तिचे गुड्डी म्हणून मिळेल की तुम्ही वैव अयो अयो मेगेल पुत्ताक मेगेल किलोफ खेळला मोहिणे औषधुवेन मेळणू मेगेल चल्लेले कन्ना तू विष पिळलामू या पुरा दिस पळोचाक तू मक दवरलेलवे जेव्हा मेगेल पूत हो हांव जन्म दिलेल पूतू कशी उलयत पळेलवे तू मी अम्मा हांव तशी म्हणत नाही गो तू हे म्हणटा कसं रडतस कसं गेलात हांव एक कॅज्युअल जाऊन निमगिलेले तू इतके सिरियस कसं घेतस देवकी तू चिके उद्दापी गो दीपक कसं उलयतस रे तू अना हे कसं मग कळतं ना अना मग ती वायड जाऊन गेला तरी पण ते पद्मीन माहिती तशी म्हणतस पूजी एक नंबरी म्हणतस हंगा अम्मा अशी म्हणतस कसं कोच म्हणून कळतं ना अना मक्का अना तिचेली मग मस्तिष्ट झाले अना तू कसं म्हणून हे तूची पड ना कसं म्हणून तू एक सॉल्व करी दीपक तू काय याच्यान काणू का तुगेल अम्मा लागी हांव उलयता तू काय स्ट्रेस घेऊ नको चेडा तुगेल अम्माक हांव समजायसिता ती कसल तसल कसले शुरपो ना की जाऊ नाही तू काय भिवू नका याच्यान काणू का हांव आसा हे कसं म्हणून मक्का कळतं ना जायतं ना तू कसं म्हणून अम्माला उलय आमची केवळ चुलेस्ट घेता मग ते पुरं दुखतस ಕೃಷ್ಣನ ನೆನೆದರೆ ಕಷ್ಟ ಒಂದಿಷ್ಟಿಲ್ಲ ಕೃಷ್ಣಾಯನ ಬಾರದೆ ಯಾರೇ अभी काही बाहेर चालली तू मी आवे देवस्थानावरच्या म्हणून आशिल्ली मग थोडे तुला लावूनच सांग पूजे म्हणून राखता आशिल रे पूजेला बिगत ना आजी तुला लावूनच असा थोडे मुंबई सांगतो आहे होय ग बेस बेस कसं मागिरी पद्मिना का आता पूजी कशी असा आरामस की कसं सांगची रे अभी पूजे केदान पडल्या काम असं म्हणता पट्टा ताय सम खायना रे तुका एक विषय गोत्तस वाय होय तीन गेला पुरा सांगला पूजा तका नेमकी ना ती कशी असा म्हणून गेला कसं करची रे अभी या चरडाल दुख मग पळोच्या का जाईना पट्टा के सम खायना रे ती एक अशी पुरा जाऊचेश म्हणजे ते देव केलं तशी उलई ना आशिली कोण गोत्तस हे पुरा कसं पद्मिना का टीव्ही रोड बसला तू असा संसार विषय पुरा रोड बसवा तुम्ही पुरा आकाश म्हातार पण कसं करता ती या पुरा कॉमन पुराकडे जात तशी काही ओढ विषय नाही तू रोडच्या पद्मिना का तू काही विषय गोतोस वा कसं रे अभी या वर्षात गावात बरगाल खंडित यश ना कसं म्हणतो रे तू किती तू आणि पूजा रोडची पडेल आधी बाकेट उद्दा बोर नु गला म्हणते असं त्या ना म्हणजे कधी कधी म्हणतो का गावात बरगाल यश ना म्हणून तू आणि पूजा रोडची तिथलंच कसं म्हणत रे तुक्कू पुरा कुशाल मेगेल पट्टा उज्जू मक्का गोत एक औसूल पट्टा उज्जू तुक्कू कशी कळत सांग त्या बाई पद्मिना का औसूल पट्टा उज्जू मग कशी कळता मग काय पोटाय लावा रे बी तू नका कुशाल केला सिरियस घेऊ नका पूज मिगेल बहिणीशी ना मिगेल बहिणी किती दुःख असं मिगेल अक्का किती दुःख असं पुरा मग कळता कळली रे देवा असो
तू आई निमते एक 2 घडी हसू झेल न्हू म्हाका हसका म्हणाल तर ती राव तुका लाशिल्लेला जोक्स करून तू सगळं ओ दीस रडती म्हाका पळोवचा जायना कधी राव तू चुलेला तुका कसं पद्मी नाका या सण विषय पुरा तुम्ही रोड बसचे हाच्या पाशी कितले की ओढ विषय पुरा झाला तुम्ही ते कसं नाही हे करत तितले वयर येले तुम्ही आता कसं नाही तर सण विषय टेन्शन घेऊन बशी तुम्ही पद्मी नाका तू हांव सांग आसतना म्हणटाल ना म्हाका आम्ही पोरं कसं कष्ट असला आम्ही दुरसू का वयर येऊ का मुखार येऊ का पुरा म्हणताशील न्हू तू ते कसं पुरा कहाणी वे तू याच्यान काणा का हांव दिपाका उलयता कसं उरलेले रे तागेले अवसूल विषय तुका गोत ना ते उरलेले उतरा वज्रा नेकलेस वज्रा कंकण वज्र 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 म्हणता आमच्यान त्या प्रसाद देस सांग आमगेले आशिले पूरा दिवन पूजाल संतोष पळया म्हण लेख्या जाल्यार रे आमगेल पूरा दिल्ले रे तांगेल स्टेटस आमी समजायनात रे बी मुखार सुनू एक उतर येता एक उतर वत्ता हीण थंय रपका न्हू तांगेलो टू हिक्क कसने बाद आनी दिता की म्हण तशी बई रे दीपक चांग चल्लो देव मामनी देव की वायट म्हणून हांव सांगना तांणी चांग जाल्यार एक अवसूल आश आसता न्हू तांगेर पुताल वाडी कश करता तशी आशा पूर्ती गेली तुला तू वज्र निमगेल म्हणून सांगतो न्हू आमगेल गकट वज्रा का आम्ही ताका दिनात वा आनी कसं वज्र जावं की तांकां अजवयला कसा तू वज्र वज्र म्हणून बसला मना घालका म्हण ना वज्र माय नाही गान वरयता आजकाल मस्त जाण तशी करता तांगे स्टेटस आता की तांणी वज्र गान वरता ती मायेनी पुराय यो पद्मी नाका आता काल चेंज जाला माई एकची अम्माई एकची कोण असा दिस की तांणी वज्र गान वरत ना कोण गाला रे वज्र चल्ली का ना दू विंगड सोन विंगड वा प्राय इंसान जाल्यार होडणार रे अभी तू उत्तर मात्र लायक वजनाचे उलयता तू सांगील करेक्ट पळया कसं म्हणू आम्ही एक फाईट करका म्हणत नव्हतो फाईट नाही मोगार हे मुखार सुया म्हण लेखता कसं एकमेकांना मातशें हर्ट करतास की कसं करचे अम्मान सांगची वाले चूकिनी तिके कसली टाइप सून हाडका म्हणून एक आश असता जाल्यार अम्मा विरोध करू वरे जायना पूजा सोडू वरे जायना कसं करचे म्हणून कळतना म्हाका पूजा एक कॉल करिया कॉल पिक करता नाही इग्नोर करतास की म्हाका कॉलवर पिक करताना कसं नाही असो हांव कोप करून घेवचेनच हांव सोलूचेनच पूजाक सोडूंक जायना अम्माक उत्तर सोडूंक जायना कसं करचें म्हणून कळना कसं नाही असो हाका एक सोल्युशन सोदूं का असो हांव जिके रिलॅक्स घेता